भुरगीं ही आत ब्लेसिंग टाइम मुखान मोगाच्या भावा आणि भयणीनो डिसेंबराची 19 तारीख शुक्रार 2020 आणि 5 दिसपट्ट्या मिसाची वाचपा आणि कीर्तन. आज आम्ही भगवंत उर्बान पांचो पापसेब अंचे स्मरण करता. पहिले बसप न्यायकर्ता पुस्तकांतले अध्याय 13 ओळ 2 तावन. त्या काळार जोरांत दानाच्या कुळयेचो मनोवा नांवाचो एक मनीस जियेतलो. ताची बायल वांसडी जावन आसली आणि तिका भुरगीं नातली. सर्वेस्परचो दूत तिका दिश्टी पडलो आणि ताणें तिका म्हणलें, तूं करीस वांसडी आणि तुका भुरगीं नात, पूण तूं गर्भेस जातेली आणि एका पुताक जल्म दितेली. जागृत राव आणि जावं वायन जावं सोरो पिये नाका, अशुद्ध खाण खाय नाका, कित्याक तूं गर्भेस जातेली आणि एका पुताक जल्म दितेली. ताच्या माथ्याक वाकोर लावंक नजो, कित्याक जो तो चरको आपल्या जल्मातावच देवाचो नाजीर जावंक जाय. तो इस्रायेलीतांक फिलिस्तियांच्या हातांतले निवारूंक सुरू करतलो. बायलेन वचून दादल्याक म्हळें, देवाचो एक मनीस म्हजेशी आयलो. ताका देवदूताचे रूप आसले, खरेंच भयंकर. तो खंयतावन आयलो म्हूण हांवें ताका विचारलें ना आणि ताणें आपलें नांव म्हाका सांगलें ना. पूण ताणें म्हाका म्हणलें, तूं गर्भेस जातेली आनी एका पुताक जल्म दितेली. देखून जावं वायन जावं सोरो पिये नाका, अशुद्ध खाण खाय नाका, कित्याक तो चरको जल्मातावन मोरा पर्यंत देवाचो नाजीर जावंक जाय. ते स्त्रियेन एका पुताक जल्म दिलो आनी तिणें ताका सामसाव म्हणून नांव दिलें. चरको वाडलो आनी सर्वेस्परान ताचेर आशिर्वाद घालो. जोरा आनी एश्टावोला मध्ये असलेल्या महिनेदानान सर्वेस्पराच्या आत्म्यान ताका प्रेरण दिवंक सुरू केलें. देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुजी महिमा हांवें गावच्याक, तुजी वाखाण स्तुती म्हज्या तोंडांत आसूं देवा. जा तूं सर्वेस्परा म्हजें कडाप, म्हज्या भद्रतेचो आसरो. जा तूं म्हजें जीव वाटावचें कोटें, कित्याक तूं एकलोच म्हजें कडाप आनी म्हजें कोटें न्हयवे. देवा म्हज्या नश्ट्यांच्या हातांतलो म्हाका निवार. श्लोक. तुजी महिमा हांवें गावच्याक, तुजी वाखाण स्तुती म्हज्या तोंडांत आसूं देवा. तूं धन्या म्हजो एकलोच भरवसो. म्हज्या तरण्या प्रायर्तावन तुजेरच म्हजो विश्वास. जल्मातावन तुजेर हांव तेंकून रावलां. म्हज्या आवयच्या कुशीनतावन तूंच म्हजो चलयणार. सर्वेस्पर. श्लोक. तुजी महिमा हांवें गावच्याक, तुजी वाखाण स्तुती म्हज्या तोंडांत आसूं देवा. सर्वेस्पराची महत् कार्या हांव वर्णितलो. तो एकलोच नितीवंत म्हूण परगटतलो. देवा म्हज्या भुरग्या प्रायर्तावन तूं म्हाका शिकयत आयल्याय. आजून पर्यंत तुजी आश्चर्या वर्णीत आसा. श्लोक. तुजी महिमा हांवें गावच्याक, तुजी वाखाण स्तुती म्हज्या तोंडांत आसूं देवा. उद्गार. हालेलुया हालेलुया. येसेच्या मळा जनांगाक एक गुर्त कसो गुर्त म्हणून तुका नेमला. येवंक तुर्त कर आनी आमची सडवण करूंक गळाय करिनाका. हालेलुया. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 1 ओळ 5 तावन 25. जुदेयाच्या राया हेरोदीच्या काळार अबियाच्या काळार वर्गाचो जाकारी नांवाचो याजक आसलो. ताच्या पत्नीचें नांव एलिझाबेथ आनी ती याजकांच्या कुटुंबांतली. ती दोगांय देवा मुखार नितीवंत आसली. सर्वेस्पराचे सर उपादेश आनी नियमां ती आक्षेपाविने पाळटेली. पूण तांकां भुरगीं नातली, कित्याक एलिझाबेथ वांसडी आसली. त्या शिवाय ती दोगांय उतार प्रायेक पावल्ली. एक दीस जाकारी आपल्या वर्गाच्या सर्तेप्रमाणे देवा मुखार याजकपणाचें कार्य चलोवन आसलो. याजकांच्या दस्तुरेक सरी जावन सर्वेस्पराच्या देवळा भितर सर धूप पेटोवच्या कामाक सोरतेन ताका विंचून काडलोलो. तो धूप पेटोवच्या वेळार लोकांचो जमो भायर मागणे करीत आसलो. तेव्हा सर्वेस्परचो एक दूत धुपावेदीच्या उजव्याक उबो आसलेलो ताका दिश्टी पडलो. ताका पळोवन जाकारे घाबरलो आनी व्हड आकांतान भरलो. पूण दुतान ताका सांगलें, जाकारे भियेनाका, देवान तुजें मागणें आयकलें. तुजी पत्नी एलिझाबेथ एका पुताक प्रसूत जातेली. ताका तुवें जुआंव म्हणून नांव दिजे. ताच्या जल्मा वरवीं तुका व्हड संतोश जातलो आनी जायते जण उल्हास पावतले, कित्याक सर्वेस्परा मुखार तो वर्तो जातलो. वायन वा आमालाचें कसलय तो सेवचो ना आनी ताच्या आवयच्या कुशींत आसतनाच तो पवित्र आत्म्यान भरून आसतलो. इस्रायेलाच्या भुरग्यां मदल्या साबारांक
तो सर्वेस्परा तांच्या देवातय परतितलो. एलियाचो स्वभाव आनी सामर्थ्य आसून तो देवाचो दूत कसो ताच्या फुडल्यान वेतलो. बापय भुरग्यांची काळजां तो परत एक करतलो. आविधेयांक नितीवंताच्या वाटेक परतितलो. अशें सर्वेस्पराक घेवंक योग्य जाल्ली एक परजा तो ऐती करतलो. जाकारी देवदूता लागीं म्हणलो, ही संगत खंडीत म्हणून हांवें पातयेवचें कशें? हांव आतां म्हातारो आनी म्हजी पातिनी उतार प्रायेची. देवदूतान ताका झाप दिली, हांव देवाचे सद्रेवची सेवा करता तो गब्रियल. तुजे लागीं उलोवन ही बरी खबर तुका दिवंक म्हाका तुजे सश्शेन धाडला. पूण फावो त्या वेळार जारी जावची ही म्हजी उतरां तुवें सत मानली नात. देखून ह्यो संगती घडोवन येसर तूं मोनो उरतलोय. उलोवंक सकसो नाय. येवशिल्ल्यान लोक साकारीची वाट पळयोवन आसलो आनी देवळान तो कितलो वेळ रावोंक कारण कितें जवेत म्हूण चिंतून आजाप जाल्लो. तितल्यार जाकारी भायर आयलो, पूण तांच्या लागीं उलोवंक ताच्यान जालें ना. तवळ देवळान ताणें एक दृश्टाव देखला जायत म्हणून तें समजलें. तवळ तावन तो मोनो उरलो आसता तांच्या लागीं हात भाशेन उलयतलो. आपल्या मनियारपणाचे दीस भरती जाताच तो आपल्या घरा फाटीं गेलो. थोड्या काळा उपरांत ताची पतीन एलिझाबेथ गर्भेस जाली. सर्वेस्परान हे मजे थंय केलें. मनशा मदलो म्हजें नालिसपण काडूंक आतापुनी ताणें दया केली आनी 5 म्हयने पर्यंत भितर एकसुरायेंत जियेली. देवाचे उतार हे. वखाणी तुका क्रिस्ता.